एकशे सांग सत्ता मेल्ल्या मड्याक परत जागय नाकात. मेल्लो तेका ऑलरेडी लोकांनी तेका ऑलरेडी धाडलेलो आसा मडगांव. तेज्या बद्दल म्हाका काय उलोवपाचें ना. मेल्ल्या मड्याक परत जागय नाका. आनी तो मेल्लो आसा तो मरनूच गेल्लो आसा. सांग सत्ता मेल्ल्या मड्याक परत जागय नाकात. मेल्लो तेका ऑलरेडी लोकांनी तेका ऑलरेडी धाडलेलो आसा मडगांव. तेज्या बद्दल म्हाका काय उलोवपाचें ना. मेल्ल्या मड्याक परत जागय नाका. आनी तो मेल्लो आसा तो मरनूच गेल्लो आसा. सांग सत्ता मेल्ल्या मड्याक परत जागय नाकात. मेल्लो तेका ऑलरेडी लोकांनी तेका ऑलरेडी धाडलेलो आसा मडगांव. तेज्या बद्दल म्हाका काय उलोवपाचें ना. मेल्ल्या मड्याक परत जागय नाकात. आनी तो मेल्लो आसा तो मरनूच गेल्लो आसा. सांग सत्ता मेल्ल्या मड्याक परत जागय नाकात. मेल्लो तेका ऑलरेडी लोकांनी तेका ऑलरेडी धाडलेलो आसा मडगांव. तेज्या बद्दल म्हाका काय उलोवपाचें ना. मेल्ल्या मड्याक परत जागय नाकात. आनी तो मेल्लो आसा तो मरनूच गेल्लो आसा. सांग सत्ता मेल्ल्या मड्याक परत जागय नाकात. मेल्लो तेका ऑलरेडी लोकांनी तेका ऑलरेडी धाडलेलो आसा मडगांव. तेज्या बद्दल म्हाका काय उलोवपाचें ना. मेल्ल्या मड्याक परत जागय नाका. आनी तो मेल्लो आसा तो मरनूच गेल्लो आसा.